Welcome back to Ingwa News. Speaker Ramesh Tawardkar has announced free residential coaching for ST and non-ST students from Kankona preparing for JEE and NEET. The program, run by Balaram Education Society and Acharya Academy Pune, will cover stay and food. Foundation courses from classes 8 to 10th will also be offered. बलराम एज्युकेशन सोसायटी ही आम्ही 2007 साली ग्रामीण भागातले जे विद्यार्थी असतात किंवा गरजू विद्यार्थी असतात किंवा सांगे केपें बाकी अशा दुर्गम भागांत रावपी भुरगे असतात तांकां क्वॉलिटी एज्युकेशन मेळचें म्हणून रेजिडेन्शियल स्कूल आमी 2008 सालाक सुरू केले आणि आजच्या घडीक बलराम एज्युकेशन संस्थेचो व्याप जो आसा न्ही आमी ल्हान मोठी 7 आस्थापनां सुरवात केल्ली आसा आनी तातूंत 12वी सायन्स पर्यंत 12वी आर्ट्स कॉमर्स सायन्स आनी लागीं 1000 भुरगीं आमच्या ह्या बलराम शिक्षण संस्थेंत शिकता आनी ह्या संस्थेक म्हणजे बलराम रेजिडेन्शियल जें स्कूल आसा ताजें इन्फ्रास्ट्रक्चर जें आसा केंद्र सरकार गोंय सरकार हाच्या मदतीन एक सुसज्ज अशें संकूल आमी ग्रामीण भुरग्यां खातीर दिवपाच्या दृश्टीन खूब मोठो प्रयत्न केलो आनी आज सक्सेसफूल एक प्रयोग आसा न्ही तो गोंयांत दीस पडटा ताजें एक फुडें पावल मारता आसतना आमी आज म्हणजे हल्लीच संस्थेन डिसिजन घेतलें आनी आमचे कडेन आतां 12वी सायन्स पर्यंत जे स्ट्रीम आसा चलता आनी ताका जोडून जें आसा की आमी की नीट किंवा जेई ज्यो कॉम्पिटेटिव्ह एग्जाम डॉक्टर इंजिनियर हाचे खातीर ज्यो लागता की ताजें एक पूर्ण स्वरुपाचें एकाडेमीक सेंटर थंय सुरू करपाचें म्हणून तें आमी फाटल्या सादारणशे एक 2-3 म्हयने प्रयत्न करताले आनी ताका आमकां यश आयलें आसा आनी बलराम शिक्षण संस्था आनी आचार्य अकॅडमी पुणे ह्या संस्थाच्या माध्यमांतल्यान आमी एक कायमस्वरुपी रेजिडेन्शियल अशा तरेचें म्हणजे कोचिंग सेंटर अकॅडमी आमी कोचिंग अकॅडमी आमी थंय सुरू करतात आनी ती ह्या अकॅडमीक इयर आसा तेन्ना चालू जाता आनी त्यामुळे की आमकां म्हणजे विशेश करून आसा आमी की 100 ट्रायबल जे भुरगे आसा गोंयभरांतले म्हणजे ताजे एग्जाम्स घेवन बाकी सगळे करून जे आसा स्क्रुटनी करून आसा की तांकां आमी वाव दितले आनी त्याच बरोबर की 50 जे आसा न्ही नॉन ट्रायबल भुरगे जे गरजवंत आनी होतकरू आनी गरीब आसा अशा भुरग्यांक आमी संदी दितली आनी हे दोनूय कोर्स आसा न्ही की फुडल्या 2 वर्सां खातीर आसा आमी आचार्य अकॅडमी आनी बलराम एज्युकेशन सोसायटी फ्री ऑफ कॉस्ट म्हणजे तांकां रावपाची वेवस्था आमी ताची खंयच्याच प्रकारची फी आकारची ना आनी त्याच बरोबर तांकां रावपाची जे रेजिडेन्शियल पद्दतीन जे भुरगे शिकतले तांकां रावपाची तांकां शिकपाची जेवणाची सगळ्या प्रकारची वेवस्था आमी बलराम शिक्षण संस्था ही भार स्विकारतलो.